एप्रिलच्या 8 तारखेर म्हणजे प्राचीत काळाच्या 5व्या हप्त्याच्या सोमारासो नियाळ करूंक आयती जाल्ल्या मोगाच्या भावनो भयणीनो तुमकां कर्मेलीत याजकतावन नमस्कार. आज आमी दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप नियाळ्या. सडताव आमी जुवांच्या वांजलांतलो नियाळ करतले हांव. पूण आज हांवें कित्याक पयलें वाचप विंचलांगे म्हळ्यार काल आमी आयकल्ल्या गणितांतसलेंच आनी एक गणित पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां आयकूंक मेळटा आनी बारीचेक अपुरबायेचो संदेश हें गणित आमकां दिता. आनी वांजलांत जेजू आपणाच्या कामा विशयंत कोण साक्ष हे विशीं उलयता आनी ह्या विशीं आमी येदोळचो थोडो नियाळ केला आदल्या हप्त्यांत. त्या देखून हांवें चिंतलें आज पयल्या वाचपाचेर नियाळ करया. मंगळारातावन परत्यान आमी वांजलाक या. आयचें वाचप इल्लें लांब आसा, सुमार बायबलांत 3 पेज आसा. हांव तें सगळें वाचतां. मोठवें वाचप आसा पूण सगळें वाचप वाचतां आनी बरीच अपुरबायेच्यो संगती हांगासर आसात. त्या देखून इल्लें सोंसणीकाय सांबाळा, वाचप वाचया आनी उपरांत नियाळ करया. दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 13 वळी 1-9, 15-17, 19-30, 30-3, 60-2. बाबिलोनांत जोवाकीम नांवाचो एक मनीस आसलो. तो हिल्कियाचे धुवे सुजान्ना लागीं लग्न जाल्लो. ती भोव सुंदर आसली आनी देवबिरांतीन चलताली. तिचो बापूय आनी तिची आवय भक्तिवंत मनशां आसली आनी तांणी आपले धुवेक मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत शिकोवन दिवन वाडयल्ली. जोवाकीम भोव ग्रेस्त आसलो. ताच्या घरा लागीं एक मोळो आसलो. जुदेव तांगेर येवन वचून आसले कित्याक लोक हेर सगळ्या प्रास चड ताका मनान लेखतालो. त्या वर्सा लोकां मदल्या 2 मालगड्यांक मुनसुबीदार नेमले. असल्या मनशा विशीं सर्वेस्परान म्हणलें, नसतेपण बाबिलोनांतलें भायर सरलें मुनसुबीदार आसले त्या मालगड्या उदेशी आपूण लोकाचे फुडारी म्हूण दाखयतल्या मनशा उदेशी. हे मनीस जोवाकीमाच्या घरा सदां आसताले आनी कसलोय दावो आसलेलीं सगळीं तांचे मुखार येतालीं. दनपाराच्या वेळार सगळो लोक भायर सरन गेल्या उपरांत सुजान्ना आपल्या पतीच्या मोळ्यांत भोवंक वेताली. ती दिसपटी येवन भोंवडी मारतना ते 2 मालगडे तिका पळयताले आनी ते तिका आशेवंक लागले. तांणी आपलें कोशेर्द काडून कुशीन दवरलें. सर्गाक दिश्ट लायना जावच्याक तांणी आपले दोळे वळायले आनी नितीचे निर्णय तांणी मनांत धरले नात. पळया, काल हांवें प्रद्वारा विशीं उलयत आसतना प्रद्वाराच्या पथकाक कोण कारणगी म्हूण सांगलें. आतां हांगा पळया, सुजान्ना कारणगी वा हे मालगडेगी म्हूण. एक दीस ते एक बरो सुयेग मेळटलो म्हूण रावलेले आसता सुजान्ना सदांचे भाशेन फकत 2 साकरणीक आपणासोवें घेवन आयली आनी तो गरमेचो दीस देखून
मोळ्यांत नांवकू तिणें कुशी वेली. तिचेर दोळो घालून लिपोवन रावलेले ते दोगां मालगड्यां भायर दुसरो कोणून सुतय नासलो. तिणें साकरणीक म्हळें, म्हाका इल्लेशें तेल आनी परमोळ घेवन येया आनी हांव नाता म्हणसर मोळ्याचे दारवटे बंद करून दवरा. साकरणी भायर वेतच ते दोग मालगडे उठले आनी तिचेशी धांवले. तांणी म्हळें, पळय, मोळ्याचे दारवटे बंद आसात आनी कोणूच आमकां पळयना. आमी तुजे आशेन लासतांव. देखून आमची कुशी कर आनी आमकां तुजे लागीं सांबूक करूंक दी. तूं कबूल जायना जाशी जाल्यार तुजे सवय एक तरणाटो आसलो आनी हेच खातीर तुवें तुज्या साकरणीक भायर धाडलोय म्हूण आमी तुजे विरोध साक्ष दितल्या. सुजान्ना सुस्कारूंक लागली आनी तिणें म्हळें, हांव सारकीच पासांत सांपडल्या. हांव अशें करीन जाल्यार म्हाका मरण फावो. करिना जायन जाल्यार तुमच्या हातांतली सुटोवंक म्हज्यान जावचें ना. तरी सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पातक करचे प्रास गुन्यावा विणे तुमच्या हातान पडचें म्हाका अदीक बरें. उपरांत सुजान्नान व्हडल्यान बोब मारली आनी ते दोग मालगडे तिचे विरोध बोब मारूंक लागले. तांचे मदलो एकलो मोळ्याचो दारवटो उगडूंक धांवलो. मोळ्यांत बोब जाता ती आयकून घरांतलो लोक कितें जालें तें पळोवंक बगलेच्या दारांतल्यान धांवून आयलो. मालगड्यांनी आपली काणी सांगतच साकरांक व्हड लज भोगली, कित्याक सुजान्ना विशीं असलें केन्नाच कोणें सांगूंक नातलें. दुसऱ्या दिसा लोक तिच्या पोती जोआकिमाच्या घरा एकठांय जालो तेन्ना ते दोग मालगडे सुजान्नाक मरणाची शिक्षा दिशी करूंक मांडणी करून आयले. तांणी लोकां मुखार म्हळें, हिल्कियाचे दुवे जोआकिमाचे पोतिनी सुजान्नाक आपोवंक धाडा. तांणी तिका आपोवंक धाडली. ती आपल्या आवय बापूय, आपल्या भुरग्यां आनी आपल्या सगळ्या सयऱ्यां सोबे आयली. तिचे सोबे आसलेलीं आनी तिका पळयल्लीं ती सगळीं रडतालीं. लोकां मदें उबे रावून त्या दोगां मालगड्यांनी सुजान्नाच्या माथ्यार आपले हात दवरले. तिणें रडत आपले दोळे सर्गाक उबारले, कित्याक तिचें काळीज सर्वेस्पराचेर तीर विश्वास दवरून आसलें. मालगड्यांनी म्हळें, आमी एकलेस मोळ्यांत भोंवता आसतना ही स्त्री दोगां साकरणी सोबे आयली. तिणें मोळ्याचे दारवटे बंद केले आनी साकरणीक भायर धाडलो. तेन्ना थंय लिपोवन रावलेलो कोण एकलो तरणाटो तिचेशी आयलो आनी ताणें तिचे लागीं संभोग केलो. आमी मोळ्याच्या एका कोणशाक आसल्याव आनी थंय तावन हें नसतें पळोवन पळयतच आमी ताचेशी धांवल्याव. ती एकामेकाचे वेंगेंत आसलेली ती आमी देखलें तरी त्या मनशाक धरूंक आमच्यान जालें ना, कित्याक तो आमचे प्रास बलिश्ट आसलो आनी दारवटो उगडून तो पळून गेलो. पूण आमी हे स्त्रियेक धरली आनी तो तरणाटो कोण म्हूण आमी तिका विचारलें, पूण ती सांगूंक कबूल जाली ना. हाका आमी साक्ष दिता. ते लोकांचे मालगडे आनी मुन्सिबीदार देखून जमत तांकां सत मानली आनी तांणी सुजान्नाचेर मरणाचें फर्मान मारलें. तेन्ना सुजान्नान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, सासणाच्या देवा, सगळे गुटू तूं जाणाय आनी सगळ्यो वस्तू घडचे आदींच तूं त्यो वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फडकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगलां तें कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरोंक जाय. सर्वेस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जीवशी मारूंक व्हरताले तेन्नाच देवान दानियेल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्र आत्मो जागयलो. दानियेलान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें,
हे स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? तांचे मदें उबो रावन ताणें जाप दिली, इस्रायेलीतांनो, सारकी तपासणी करिनासतना आनी सत सारकें सोदून काडिनासतना इस्रायेलाचे एके धुवेचेर मरणाचें फर्माण मारूंक तुमी इतलीं पिशीं काय? मुनसुबेच्या जाग्यार परतून वसा, कित्याक तांणी तिचे विरोध फडकेरी साक्ष दिल्या. सगळो लोक वेगीं वेगीं थंय परतून गेलो आनी हेर मालगड्यांनी दानियेलाक म्हळें, ये आमचे मदें बस आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका एका जाणट्याचें स्थान दिलां. दानियेलान तांकां म्हळें, हांकां दोगांयकी पयस पयस दवरा आनी हांव तांची तपासणी करतलो. तांकां पयस पयस करतच दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नसटेपणांत माथारो जालाय आनी आतां तुवें आदीं केल्ल्या पातकांची क्यास्त तुका मेळची आसा. निरापराधी आनी प्रामाणीक मनशाक जीवशी मारिनाका अशें सर्वेस्परान मुळां तरी तुवें अनितीन निर्णय दिलाय. निरापराध्याक क्यास्त लायलाय आनी गुन्यांवकाराक सुटका दिल्याय. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या रुखा पोंदा तीं दोगांय सांगाता आसलेलीं देखलीं? ताणें जाप दिली, एका बाबूल रुखा पोंदा. दानियेलान म्हळें, बरें, तुजी फोटू तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाच्या दुतान देवा कडचें फर्माण घेतलां आनी तो तुका खात्रून तुजे 2 कुडके करतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्याक आपोवंक हाडूंक फर्मायलें. ताणें ताका म्हळें, तूं खानानाची संतत न्हय जुदाची. सोबायेन तुका बुलयलो आनी कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायेलाच्या दुवा लागीं वेव्हार करतल्यात आनी तुमकां भियोवन तांणी तुमची कुशी केली. पूण जुदाचे एके धुवेक तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना. तर आतां सांग म्हाका, खंयच्या रुखा पोंदा तीं दोगांय सांगात आसलेलीं तुवें देखलीं? ताणें जाप दिली, सिंदूर रुखा पोंदा. दानियेलान ताका म्हळें, बरें, तुजी फोटू तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाचो दूत तुका कातरून तुजे 2 कुडके करूंक आनी तुमच्यो दोगांयचो नाश करूंक हातांत तालवार धरून रावला. तेन्ना थंय जमलेल्या सगळ्या लोकांन व्हडल्यान बोब मारून आपणाचेर विश्वास दवरल्यांक सोडयता त्या देवाक वाखाणलो. उपरांत तो लोक त्या दोगा मालगड्या विरोध उठलो, कित्याक दानियेलान तांची फडकेरी साक्ष तांच्याच तोंडांतली भायर काडून दाखयली. मोइजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जी क्यास्त ती आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच क्यास्त तांणी तांकां लायली. तांणी तांकां जीवशी मारले आनी हे परी त्या दिसा एक निरापराधी जीव वांचून उरलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावनो आनी भयणीनो, ह्या वाचपांत हांव जायतीं लिसांव आसात, जायते शर्माव दिवं येता, जायतो नियाळ करी येता, पूण येदोळचो 13 मिनटां जालीं. एक विशय ह्या वाचपांतावन हांव घेवन नियाळ करूंक प्रयत्न करतां. उरिल्लें तुमकां सोडलेलें होमवर्क. भावनो आनी भयणीनो, सुजान्नाचेर असली एक फोटू फिर्याद मांडल्या वेळार तिका कितें भोगलें ना जायत. कितें म्हळ्यार सुजान्ना एक बाजारी स्त्री न्हय. कोण ती? तिचे लागीं सोबाय आसली वय, पूण देवबिरांतीन ती चलताली. मात्र न्ही, तिचो आवय आनी बापय भक्तिवंत मनशां आनी तांणी आपले धुवेक मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत शिकोवन दिवन वाडयल्ली. पळया, भक्तिवंत देवबिरांतीची मानसुगेची एक चली.
आणि मात्र न्ही आपणाच्या गोवाक ती प्रामाणीक आसली. पूण हांगासर हे दोग जण त्या गांवाक न्याय करता जावन आयिल्ले. कितें आमकां कळीत आसा, गांवांत व्हडलेचेंचो एक कोर्ट आसा आनी ताका मुखेली आसतात. हे दोग जण म्हातारे थंयसर आयिल्ले न्याय करता जावन बेलिये होलावन्न मेयदारे म्हणले बरे हे न्याय दिवंक आसले. पूण कितें करतात पळया, बारी चापूरबायचीं उतरां पळया तांचे विशयांत बायबलान सांगलां पळया. तांणी आपलें कोशेड काडून कुशीन दवरलें. पळया कितले अर्थ आसा ह्या उतरांनी. सर्गाक दिश्ट लायना जावच्याक तांणी आपले दोळे वळायले आनी नितीचे निर्णय तांणी मनांत धरले नात. मोठ्यान सांगचें जाल्यार म्हातारो सरबेला. हांगासर दोग आसात म्हातारे सरबेल्यात. आनी कितें केलें आनी हे त्या स्त्रियेचेर रेप करूंक गेल्ले. पूण हांकां अवकाश मेळ्ळो ना देखून हे म्हणटात आतां हे स्त्री एका दादल्या सांगाता न्हिदोन आसतना आमी पळयलो. दादल्याक धरूंक गेले हांव, पूण आमकां जावना, तो गटमूट आसलो. पळया आतां मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे तिने मोरोजे तांणी फातरावन तिका जिवेशी मारी येते. आता ह्या संदर्भार तिच्या आदाराक कोण येता? दानियेल येता. आनी दानियेल तिचो जीव वाचता. मात्र न्ही सत कितें म्हणून परगट करता. भावनो न्ही भयणीनो, सगळी समाज आनी प्रत्येक जावन न्याय दी जे आसले हे दोग म्हातारे निती करत ह्या स्त्रियेक सुखीदार करतना आनी सकडी हिचेर दुबावाच्या दोळ्यांनी पळयतना दानियेल येवन तिच्या आदाराक रावता. कितें भोगलें ना जायत मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो. तिका कितलें समाधान, कितलें धैर्य आयलें ना जायत. कित्या दानियेलाक सुजान्ना कोण म्हूण कळीत आसलें. ह्या सरबेल्ल्या म्हाताऱ्यांनी तिचे वयर बदलाम घालो जाल्यार, अपराध मांडले जाल्यार दानियेलाक ही स्त्री कोण कितें म्हूण तिका कळीत आसलें. तर बगाळ भावनो न्ही भयणीनो, आज ह्या दोगां जाणां म्हाताऱ्यांनी तिचेर सूक मांडली. आनी आमचेर एकलो सूक मांडचो आसा. कोण तो सैतान. पळया जुवांव केल्लें उगडापण बायबलाचो 11 बूक आमकां सांगता, आमच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतेल्याक म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर सूक मांडतेल्याक काडण धरणीक शेवटिला. पळया हांगासर ह्या दोगा जाणां म्हाताऱ्यांनी त्या स्त्रियेचेर सुजान्नाचेर सूक मांडली. तशेंच आमचे विरोध फिर्याद सांगतलो. कोणा मुखार? देवा मुखार. तो तोसो हो ओसो, ताणें तशें केलां, ताणें अशें केलां, ताका सर्ग फावो न्ही, तो थंय गेला, तो हांगा गेला, ताणें अशें पोटी मारल्या, तितलें केलां, इतलें केलां म्हणून आमचे विरोध फिर्याद माणसो एकलो आसा. कोण तो? दीस रात तांचेर देवा समोर सूक मांडटा तो. ताका एकच काम आमचे विरोध सूक मांडचें. ताका एकच काम आमकां सर्ग मेळनातले बरी पळोवचें. ताका एकच काम आमकां देवतावन पयस व्हरचें. आनी त्या देखून आमचे विरोध सूक मांडचो एकलो आसा. कोण तो? सैतान. आनी अशें सूक मांडतना मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, कोण आमच्या आदाराक येता? जेजू. आयच्या वाचपांत दानियेल सुजान्नाच्या कुमकेक आयलो. तशेंच सैतान आमचे विरोध अपराध मांडतना
आमच्या आदाराक येवचो आसा जेजू. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी हर एकले एका ना एका रितीन दुखलेले आसा. थोडे आमकां अर्थ करण घेनात, अपार्थ करतात. वी आर मिसअंडरस्टूड. आमी सांगचें एक, ते समजतात आनी एक. आमी करची एक करणी, पूण ते दुसऱ्याच रितीन आमकां तुपतात. थोडे फावटी आमचो उद्देश सवाल करतात. तुवें कितें तशें केलें, तुवें कितें अशें केलें. आमी कितें बरें काम केल्लें, पूण ते चिंतात हाणें काणेंगी हाच्याच फायद्या खातीर केलां. तो कित्याक थंय गेलो, तो कित्याक ताचे कडेन उलयता, तें कितें हांगा आयलां, तें कितें एकलेंच भोंवता, तो कित्याक रातीं आयला. भोवन आनी भयणीनो, असलें सकड बदलाम आमचेर घालतना, जावं पुरो लोक आमकां समजनासतना, जावं पुरो सैतान तांच्या मतींत असली वायट चिंतनां घालतना, कोण आमच्या आदाराक येता? जेजू. ते देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, सकडी आमकां पुला घालन आमकां बरें उलोवचें ना. जावं पुरो कुटुंबांत, जावं पुरो कामाच्या जाग्यार, जावं पुरो इगर्जेंत, जावं पुरो वाड्यांत, जावं पुरो आमच्या समुदायांत मिसअंडरस्टँडींग आसतलेंच. आमचे चिंतापू, आमच्यो करण्यो, आमचो उद्देश जायनासतना आमी बरें केल्यार तें वायट म्हूण सांगचो लोक आसतलोच. आमी कितलें बरें केल्यार आमचेर आमचें तें आसचें उणेंपण सोदचो लोक आसतलोच. पूण असल्या संदर्भार मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी निराशी जावचें नाका. सुजान्ना निराशी जावना. तिणें कितें मागलें, देवाचो आदार तिणें सोदलो. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, हो सैतान आमकां देवा मुखार अपराधी करता आसतना, आमचेर बदलाम, आमच्यो चुकी वाचता आसतना, तशेंच लोक आमकां सवालां करतना वा आमचे वयर डावट करतना, आमचे वयर मिसअंडरस्टँडींग करतना आमच्या आदाराक रावचो आसा जेजू. कितें म्हळ्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी हर एकले देवाचीं भुरगीं. आनी तो जेजू, तो देव आमकां हर एकल्याचेर मोगान पळयता, अभिमानान पळयता. आनी तो सदांच आमचे संगी रावतलो. कशें दानियेल ह्या नितीवंत सुजान्नाक आदार ताणें दिलो गे, तिचे सांगाता तो रावलो गे, तोच सैतान आमकां अपराधी करतना देव, आमचो जेजू आमचे संगी रावतलो आनी आमचे पासत तो वाद करतलो. पळय, कोर्टांत एकलो लॉयर आसता आनी तो आपणाच्या कस्टमरा सांगाता तो झुजता, वय की न्ही. उरिल्लो दुसरो विरोधी वकील तशें अशें म्हणटाना ना, हो ताका डिफेंड करता. तशेंच आमकां डिफेंड करचो एकलो आसा जेजू. कित्याक म्हळ्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचें फैसल लाभना. जेजून आमकां गुन्यांवकार म्हणलें तें टायटल काडून उडयलां. जेजून आपणाच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांतर आमकां सर्गींचीं भुरगीं केल्यान. त्या देखून तें सत आमी मानून घेवचें. आमकां कोणीय मिसअंडरस्टँड करूं, कोणीय आमकां आमचे चुकी दाखोवन दिवं, वा तूं तसो, तूं वचो, तूं प्रयोजनाक पडनाय, तुजें थंय तें ना, तुजें थंय हें ना, तूं एक फायद्याक पडनातलो मनीस, असलीं सकड उतरां म्हणटलीं. पूण उडास दवरया, जेजून आमकां ताचें रगत व्हारोवन मोलाक घेतलां. आमकां फुंक्याक घेवना. मोल दिल्ल्या वस्तूची
गरज कितल्या म्हणून आमकां कळटा न्ही वॅल्यू कळटा फुंक्याक दिल्ल्या वस्तूची वॅल्यू गोत्तुना तशेंच जेजून आमकां मोलाक घेतला आनी कसलें मोल दिलां ताणें आपणाचें रगत वारोवन आमकां मोलाक घेतला तर आमी जेजू मुखार मोलादीक जावन आसा रोमाकारांक बरयल्लें पत्र किर्तनकार म्हणटा पळया 17:8 तुज्या दोळ्यांतले बावले परी म्हाका राख इंग्लिशांत यू आर द ॲपल ऑफ युअर फादर्स आय दोळ्यांची बावली आमी कोण जावन आसा आमच्या बापाच्या दोळ्यांची बावली वी आर द ॲपल ऑफ गॉड्स आय धर्मकाळ पळोवन न्ही पिडीनो आमी कोणाय देदेस्पर जायचे म्हणना निराशी जायचे म्हणना समस्या येतले पिडा येतले मिसअंडरस्टँडींग येतले सकडी येतले पूण आमी कोण जावन आसा बापाच्या दोळ्याची बावली आमकांच आमी म्हणून घेवंक जाय असली उतरां हांव बापाच्या दोळ्याची बावली म्हाका जेजून मोलाक घेतला आनी बायबल वाचल्यार मुखार भोवन न्ही बडीनो आमी कोण जावन आसा म्हणलें अरे एका पेजीत म्हणलें बरी आमकां मेळटलें तर सैतान आमकां देवातावन ओडूंक सर्गार तावन लोटून आमकां येमकोंडाक घालूंक आमचेर सुकी मांडटाना उडास दवरया जेजू आमचे सांगाता झुजता तशेंच त्या सैतानाचे पिले त्या सैतानाची भुरगीं ह्या संवसारांत आसात आमच्या घरांतच आसात आमच्या वाड्यांत आसात आमच्या फिरगजेंत आसात आमच्या कामाच्या जाग्यार आसात आनी ते हर एकले कितें करतात त्या सैतानांतावन प्रेरीत जावन आमच्यो सुखी सोदून काडटात 99 बरेंपण आसा जावंक पुरो पूण एक सूख आसा जावंक पुरो पूण हे कितें करतात सूख मात्र दाखयतात आमी बरें केल्यारय आमी वायट केलां म्हणून आमचेर अपराध मांडटले उडास दवरया निराशी जावचें नाका बरवसो सांगचो नाका जेजू आमचे बगलेक आसा सुजानाचो जीव दानियेलान वाचयलो आनी आमचो जीव जेजून खुर्सार आपणाचो प्राण अर्पून वाचयला तितलें व्हडपण आमचें त्या देखून त्या जेजूचेर बरवसून आमी जिवया दुसऱ्यांच्या उतरांक दुसऱ्यांच्या केण्ण्यांक आमी तकली बागावची नाका तकली उबारया सुजानान सर्गाक दिश्ट लावन मागणें केलें ते गोमटी पोंदा घालून रावना सर्गाक दिश्ट लावन ताणें मागणें केलें तर आमी सर्गाक दिश्ट लावन जिवीत सारूंक समस्या फूड करूंक प्रयत्न करया आर यू रेडी प्रार्थया भोवन आनी भयणीनो आज आमी बायबल डायरीर पळोवचे प्रमाणे हेनरी डिसोजा मुंबय आनी एलायस रोड्रिगस मूडबेळ्ळे हे दोगी देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पर देव तांकां सस्नीक विशय फोव करून दी इकडी मौन रावन तुमचे इतल्याक एक मागणें करा देवाचे आशीर्वाद मागून घेयात सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन भोवन आनी भयणीनो हांव फादर स्टीवन पिरेरा हो नियाळ तुमी आयकला हेरांक जरूर धाडूंक विसरनाकात जर तुमकां हो नियाळ सदांय मेळना वा तुमकां तो आदल्या दिसा रातीं जाय तर तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करा हांव आदल्या दिसा रातीं धाडून दितलो म्हजे नंबर आसा 9481263229 परत्यान सांगता 9481263229 देव बरें करूं भोवन आनी भयणीनो फाल्यां तावन म्हणजे मंगळारा सांजेर तावन ब्रेस्तारा दोनपरां म्हणसर बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर देव आपोवण्याचें शिबीर आसा म्हणजे 8वी 9वी 10वी आनी PUC शिकच्या भुरग्यांक जर
याजक जायचे म्हूण मन आसा वा आपणाक देवापणे आसा की ना गी म्हणचे सवाल दोस्त जाल्यार तांणी हांगासर कॅम्पाक येवचें. थंयसर आमी तांकां शिकोवन दितले हांव, तांच्या डावट्स क्लियर करतले हांव. मात्र न्ही सेमिनरी म्हळ्यार कितें, पाद्रापाचें जिवीत म्हळ्यार कितें म्हणून तांकां लागशिल्ल्यान अनुभव करूंक एक अवकाश मेळटलो. भोवन आनी भयणीनो, तुमच्या भुरग्यांक पाद्राप जावंक सिस्टर जावंक तुमी प्रेरण दिवंक जाय, कित्याक आमकां बरें याजक जायचें न्ही गे. आमच्या काजारा दीस आल्तार बरो पाद्राप जायचे, वॉलाक रेस्पेराक ताकाक म्हूण हरएकाक पाद्राप जायचे बरेंच. पूण ते पाद्राप खंयच्यान येतात, आमच्याच कुटुंबांतावन. आज पाद्राप तशें करतात, सिस्टरां अशें करतात म्हणून आमकां जायतें आयकोंक मेळटा. आमकां बरें पाद्राप जायचे, आमकां बरीं सिस्टरां जायचे. खंयच्यान येतात, आमच्याच कुटुंबान. त्या देखून याजका विशयीं वायट उलोवचें जावं दी, भुरग्यां मुखार वायट उलोवचें जावं दी, अशें करिनासतना आमच्या भुरग्यांक कशें तूं धाकटेर जा रे, इंजिनियर जा रे म्हणून आमी प्रेरण दिता, तशेंच याजक जा म्हणून आमी प्रेरण दिवंक जाय, सिस्टर जा म्हणून आमी प्रेरण दिवंक जाय. जायत्या आवय बापायनी अशें सांगलेलें आयकलां, फादर म्हजो एक पूत आसा आनी त्या पुता पासून हांव मागतें आसा पाद्राप जावचे खातीर. बारीच बरें मन असले आवय बापाय आमचे मदें आसात, नात म्हूण ना. आनी थोड्यांक तांच्या कुटुंबांत याजक जावचें भाग मेळों ना, पूण सेमिनरिस्तांक तांणी पोसकें घेतलेलें आसा. तांच्या शिकपाक ती आदार दितात, मात्र न्ही तांणी बरो याजक जावचें पासून ती मागतात. अशें करूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करी येता. पूण उडास दवरा, तुमच्या भुरग्यांक कॅम्पाक धाडूंक देवापणेचें बी तांचें तें किर लावंक तुमच्या मागण्यांत तेरच्या वेळार उडास दवरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग असो, बाबाय.